Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. As devak aradhan karche katire deva samogni alche katire krist amari pat devan amche jivitan kiten kela जाण जाऊच्या खातीर हप्त्याच्या पहिल्या दिसा देवान म्हाका आणि तुमकां आमचे नांवकाण ताणें आपोवणे दिले. ही आपोवणे आवयच्या गर्भांत आसतनाच ताणें नियोजीत केल्ले जावन आसा. हप्त्याचो पहिलो दीस सो दीस देवान आमकां राखला आणि सातवो दीस दिला. मुखल्या स दिसाचे आशीर्वाद हांवें पळोवच्या खातीर ह्या हप्त्याच्या पहिल्या दिसा वा क्रिस्ताच्या जिवंतपणाच्या दिसा ताका उलो मारचे खातीर ताका आराधन करचे खातीर वा ताची स्तुती करचे खातीर आमकां आपोवणें दिल्ले मनशान न्हय तें देवान जावन आसा. देवाक आराधन करचे तितलो संतोस देवाक आराधन केल्ल्या वरवीं आमकां मेळटा तें समाधान दुसऱ्या खंयच्या संगतीनी आमकां मेळोंक साधना. त्या देखून म्हणटा किर्तनकार साका आनी पळया सर्वेस पोर कितलो बरो. त्या देखून आमी सकाळ उबी रावया देवाक आराधन करचे खातीर ताणें आमकां आपोवन हाडला. आमी कश्ट सलवणी कंत बेजराय पिडा शिडा कुटुंबाचे समस्ये घरांतले समस्ये भुरग्याबळांचे समस्ये निराशपण कळवळे गूण जायनातली पिडा राजी जायनातली परिस्थिती बोक्सूंक जायनातली गडितां मोग करूंक जायनातली सगळे आमचे जिवीत काणकोण आमी देवा मुखार आयल्या. कित्याक देव मात्र आमच्या जिवितांत सुटका दिवंक शकता. देव मात्र आमच्या एका परिस्थितीत हांव आनी एका परिस्थितीत घडोवंक शकता. देव मात्र ताच्या उतरां मरिपात आमचे जिवीत बदलूंक शकता. त्या देखून आमी आयिल्ले देवा मुखार म्हणजे ताच्या उतरां मुखार. त्या देखून आराधन करच्या पयले आमकां आमी देवाच्या हातांत आमी ओपसून दिया. पांच हुंडे आनी दोन मसल्यो समयाच्या अधीन दिल्या वेळार ते आशीर्वादीत जाले. तशेंच आमचे जिवीत आमची सलवणी सगळे कितें आमच्या जिवितांत आज आमी दूख भोगून आसा गे. कोणाकय सांगूंक जायनातली थोडी गडितां आमच्या काळजांत आसात ते सगळे आमचे तावन मेकले जाय जाय जाल्यार ते समयाच्या हातांत हांवें दिवचे. केदला समयाच्या हातांत हांव दिता ते सगळे स्वामी पळोवन काण घेता. तुजें हो जें सरस परचें सोड तो तुका सांबाळतलो. प्रमाणीक मनशाक तो खेदीसर दंडलोंक दिवचो ना. सर तुमचो कंतुस्को ताचेर सोडा तो तुमची जतन घेता म्हणटा. त्या देखून सगळें आमी ताजे अधीन करया आनी आराधन करतना स्तुती करतना आमच्या जिवितांत कितेंय देवाचे कुशे विरोध आसा जाल्यार तें संपूर्ण रितीन नाश जावन दी. त्या देखून आराधन करचे पयलें कीर्तनांतले एक उतार आमी वाचून मागीर आमी आराधन करया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 48 कीर्तनांत 9 आणि 10 ओळ अशें सांगता. कीर्तनकार म्हणटा तुज्या मंदिरांत देवा तुजो मोग आमी नियाळतांव. देवाच्या पांयां तळा आमी आराधन करूंक घेतांव. थंय मात्र देवाचो मोग कितें म्हूण हांव जाणा जावंक शकता. देवाचो मोग कितें म्हूण हांवें जाणा जावन देवाक आराधन केल्यार देवान कोणा मरिपात आमचो मोग केला तो मोग आमच्या जिवितांत आमकां राखता आनी सांबाळटा. हालेलुया. दावी वळ सांगता जशें तुजें नांव देवा तशें तुजी स्तुती. हालेलुया. देवाचें नांव हांवें जाणा जायचे. तबाळ जर म्हणटा देवाक नांव आसा की म्हणून पण हांगासर देवाचे उतार सांगता
जसे तुझे नाव देवा तसे ताजी स्तुती. एका व्यक्तीच्या नामाविषयांत जाणा जाऊन व त्याच्या सेवेविषयी जाणा जाऊन कसे आम्ही त्या व्यक्तीची स्तुती करता होगी, तसेच देवाच्या नामाविषयांत जाणा जाऊन हांवें देवाची स्तुती केल्ल्या वेळार पृथ्वीच्या शिमा पर्यंत ताजी स्तुती पावता. म्हणजे स्तुती केल्ल्यांत कसले आशीर्वादां म्हज्या जिवितांत येतात ते लोकांनी पळयचय, म्हज्या भाव भयणींनी पळयचय, म्हज्या कुटुंबांनी पळयचय, म्हज्या परगावांत असल्या एकल्यांनी पळयचय. कित्याक तुज्या उजव्या हातांत बरोवन आसा न्हीत. तेतून आराधन करच्या पयलीं आमकां आमी देवाच्या उजव्या हातांत ओपसून दिया. कित्याक देवाच्या उजव्या हातांत बळ आसा, सकत आसा, आनी तें उजव्या हातांत दिल्लें कितेंच खंयच्याच सत्तेन ते देवाच्या मोगांतून आमकां मेकळें करूंक जायना. ते देखून आमी आमकांच त्या देवाच्या उजव्या हातांत आमी ओपसून दिवन आमी आराधन करया, ताजी स्तुती करया, आनी ताजी आमी महिमा आज पळोवया. हालेलुया, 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 हालेलुया. गीत गावन त्या जेजूच्या नांवाची पदवी आमी जाणा जाऊया. देवाच्या नांवाचे बळ आमी जाणा जाऊया. देवाच्या नांवाची सकत आमी जाणा जाऊया. देवाच्या उजव्या हातांत कितें आमी दिलां गे तें 100% आशीर्वादी जाता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. संसारी बापाय जर तर आमचो उजवो हात जर आमकां चलयता जाल्यार तर थरकीचो बाप ताच्या उजव्या हातांत आमकां दिवन आमी जियेत आसतना त्या उजव्या हाताचे बळ तो दाखय नासतना रावात की. हालेलुया, हालेलुया. देखून त्या उजव्या हाताचे बळ आज आराधन करचे हर एक आमच्या जिवितांत ते परगट जावन दी, ताजी सकत परगट जावन दी. उजव्या हाताचे बळ सरेस्परा आज आराधन करचे हर एका भाव भयणीक, आमच्या कुटुंबाच्या सद्यांक, आमचे कडेन मागणे विचारल्यांक, आमचे कडेन मागा म्हूण सांगिल्ल्यांक सगळ्यांक बापा जेजूच्या नांवान पवित्रात्म्याच्या कृपेन तुज्या उजव्या हाताक आमी ओपसून दिता. कित्याक तूं बापाच्या उजव्या कुशीक बसून आसाय, तुजी हर एक आशिर्वादां बापाच्या उजव्या कुशीत हांव तूं रिलीज करचो देव जावन आसतना त्या देखून तुज्या उजव्या हाताक सगळें देव आराधन करतना तुजी महिमा दाखय म्हूण मागता हांव जेजूच्या नांवान. आमेन, आमेन. सदा तथा
नव्या जीविता पटल्या जिणेक पाठ कर पटल्या त्या संप्रदायक पाठ कर क्रिस्त मरिपा देवान आमकां कसले जिवीत दिला क्रिस्त मरिपात आमी कोण जावन आसा क्रिस्त मरिपा देव आमकां कशें वळखता क्रिस्त मरिपात आमची कोडू कितें कणकण गेला क्रिस्त मरिपात देव आमच्या जिवितांत आमकां कशें वळखता हेणांत की तुमची कोडू पवित्रात्म्याचें मंदीर देवाचो महिमेव दत्म तुमचे ते रास करन आसा देवान क्रिस्त मरिपात ताचो आत्मो आमचे थंय गला तो भिया करता तो आत्मो न्ही तो धैर्यादीक आत्मो हर एका घडितांनी हर एका परिस्थितींत हर एका कश्टांत हर एका अकमानांत हर एका गूण जायनातल्या पिडेंत तो आत्मो आमकां देवाक आराधन करूंक शिकयता हालेलुया हालेलुया म्हणटा सदांच खुशाली जाया कळनासतना म्हाका हर घडितांनी देवाक करगन दिया जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसल्या तुमचे ताव देवाक इतलेंच प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया कितेंय आमच्या जिवितांत जावं दी आमी देवाक करगन दिया प्रेज द लॉर्ड स्तुती कर नमन कर जेजू सोम्यांक सदां सदां काल जिवंचो देव जावन आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया खंयच्याय परिस्थितींत आमचो देव आमकां सण घालिना हालेलुया आमी मात्र देवाक सांडला पूण देव आमकां सांडिना हालेलुया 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 आमी मात्र देवाक सांडला देव आमकां सण घालिना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया सदां काल जिवंचो देव जावन आसा आज आसा फाल्यां आसा न्ही सदां काल आदी आसलो आतां आसचो मुखार सदां आमच्या संगताच रावो न्हू तो आमकां चलयता हालेलुया आमी मात्र देवाक सोदता ते हांगा धांवता पूण हालेलुया तो देव म्हज्या संगता आसा म्हणलो विश्वास म्हज्या जिवितांत म्हाका ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सदां काल जिवंचो देव म्हज्या संगता आसा म्हणलो म्हाका विश्वास आयलो जाल्यार म्हज्या जिवितांत म्हाका कितेंच उणें ना हालेलुया मरे कारपिडा येवं दी सलवण येवं दी विरोध पण येवं दी दुस्मानकां येवं दी कुटुंबांची सांदी म्हाका तिरस्कार करून दी म्हज्या विशयान कितेंय म्हणून दी पूण म्हज्या देव म्हज्या संगता आसा म्हणलो विश्वास आसल्यार तीस म्हजी ग्रेस काय जावन आसा हालेलुया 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 देव म्हज्या संगत आसा म्हणली ग्रेस काय आपले
ताच्यानं की वरती ग्रेस काही दुसरी ना. हालेलुया. आमचे लगी कोरडनी पैसे असोनी जर तर देव मुझे सांगत असो म्हणलो विश्वास मका ना. कोरडनी पैसे असोन मुझे पैसे कडून हा खं खं धावता जाल्यार खं धावल्यारी मका समाधान मिळना. केद्दल मनशेर मुझो बाबर्त क्रिस्त तई यानंगे व देवान क्रिस्त मरी पद मका कितें केला म्हणलो विश्वास मुझे काळजां ते यानंगे केद्दल मनशेर मका सुडका मिळंकू साध्यस ना. हालेलुया. हालेलुया. त्याच बवडतानं आम्ही गीत गाऊया. सती कर नमन कर जेजू सौम्यांक सदा सदांकाल जीवन सो देव जाऊन असतो. मारे कार पाकाता माका सुडका देऊंचा मुझा काळ जांग आजायला. रोमन्स 10:9 सांगता जेजस स्वामी म्हणतो ज्या वंटांनी तो परगट उसारशी झाल्यार आणि ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला म्हण तुज्या काळजान तू सतमनशी झाल्यार तुका सडवण मेळटले. हालेलुया. आणि कितेंय पोट्ट काणयो आमच्या काळजान दवरल्यार आमकां सडवण मेळना. कसलेय बंडल मेसेज म्हज्या काळजा भितर दवरल्यार म्हाका सुडका मेळना. हांवें पयले वळखण जेजस स्वामी म्हळे म्हज्या जिवितांत सुडका जेजू विणे कोणूच दिवंक सकना म्हण तो विश्वास म्हज्या काळजांत पयले मेळाचे. हालेलुया. जेजस स्वामी म्हण तुज्या वंटांनी परगट उसारशी जाल्यार आनी ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो म्हण तुज्या काळजांत तूं सत्माची जाल्यार तुका सडवण मेळटली. मेल्या उपरांत आमी कितें केलें रे
मुझी सड़वण जीवसलो मनीस करूंग सकना हालेलुया मोर्चा पहले से जीवसल देवा हमें सतमचे उलों जो देवा लगे भी आज तो उलेता आणि मुझे पाता रडंग तो करपा देता हालेलुया हालेलुया आणि एक गीत गाणो मी देवा महिमा दिया जब से बार प्यारा येशु आया मेरा जीवन बदल गया प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मुझे चुड़ाया जान देकर इस जहां के जिंदगी से मुझे चुड़ाया जान देकर इसलिए मैंने यहाँ गीत गाया मेरा जीवन बदल बदल गया इसलिए मैंने यहाँ गीत गाया मेरा जीवन बदल बदल गया जब से प्यारा ओ यीशु आया मेरा जीवन बदल बदल गया ओ जब से मैंने उसे पाया मेरा जीवन बदल बदल गया जब से मैंने उसे पाया मेरा जीवन बदल बदल गया इस जहां के जिंदगी से मुझे छुड़ाया जान देकर इस जहां के जिंदगी से मुझे छुड़ाया जान देकर मेरा दिल मेरा मन मेरी छाया मेरा जीवन बदल बदल गया इस समय ख्रिस्त म्हणजे जिवितांत केदार आयलो गे त्या दिवसा त्या दीस तावन म्हज्या जिवितांत एक बदलावण आयलें ख्रिस्तान म्हज्या पसत कितें केलां म्हूण जाणा जालां गे त्या दीस तावन म्हज्या तोंडार एक पर्स जालायलो म्हज्या तोंडार एक संतोश आयलो पयशे आसून दी पयशे ना जावं दी कोणी गाळी मारून दी कितेंय म्हणून दी बापा ताका बक्षी कितें करता तें नेणा म्हणलें उतार तें नायट म्हज्या जिवितांत हांवें जोड घेतलें प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया ख्रिस्त आयिल्ल्या वेळार आमी सगळें केदळा हे आमी आपणयता गे केदळ आमचें जिवीत नंदन जाता कितलें म्हजे कडेन दुडो आसलें रे बक्षणाचो स्पिरीत म्हजे कडेन येना म्हाका दुखयलें बक्षूंक म्हज्या जिवितांत जायना म्हजें जिवीत व्यर्थ म्हज्या जिवितांत ती बक्षूंक जायना जाल्यार म्हज्या जिवितांत ती कसलीच पिडा ती गूण जायना हालेलुया हालेलुया देखून बक्षणाचो स्पिरीत पवित्रात्म्याच्या कृपे मरिपात आमी मागून घेवया हालेलुया हालेलुया तुज्या जरीक म्हाका येवंक दी सोम्या तुज्या जरीन तुज्या जरींतले म्हाका पियोंक दी सोम्या Thank you.
थँक यू जीसस. इतलो वेळ तुका आराधन करूंक तुजी स्तुती करूंक ती आमकां हो केले. आतां तुजें उतार आयकुचे खातीर तूं आमकां चलन तुजे उतार आयकुचे खातीर आमचे कान तूं उक्ते कर. सगळे आमी तुज्या अधीन करता जेजूच्या नांवान. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. इतलो वेळ आमी देवाक आराधन केलें वा देवाची स्तुती केलें. आतां ताजें उतार आयकुचे खातीर पवित्रात्म्याची मजत आमी मागया. दोळे आमचे धांकया. बापूत आनी पवित्रात्म जावन आसच्या त्रियेक देवा, तुज्या हजारपणा मुखार आमी आसा. इज्रायल परजेच्या स्तुतेचेर हांव म्हजें बिडार बांदतलो म्हण तुवें सांगलाय. तुका आराधन करतना स्तुती करतना आमच्या मोदें तूं देवून आयलाय. आमच्या मोदें तूं आसाय. आतां तुजें उतर आयकूंक तुजी कृपा आमी मागता. तुज्या पवित्रात्म्याची मजत आमी मागता. पवित्रात्म्याची देणी आमी मागता. बापा, तुजे उतार प्रभात करूंक, तुजें उतार आसा तशें सांगूंक, तुज्या जाणवायेन तें प्रगट करूंक, आयकतल्यांक हरियेकल्यांनी बचावेची वाट धरूंक, सोडवणाच्या वाटे ते तांणी परतूंक कृपा दी बापा. तुजो पवित्र आत्मो म्हाका आनी तांकां सोलो दी. फडकिरा शिकोवण येता हांव न्हू, फडकिरा प्रभात येता हांव न्हू, फडकीरपणांत हांव न्हू, सताच्या वाटेक येवंक कृपा दिवं दी. सत परगट जावं दी. हांवें उलोवचे हरी एक उतार तो सर्गीचो संदेश जावं दी. हें तूं करताय देखून हांव तुका अर्घ दिता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. आयसो हो संदेश जावन आसा इजाया प्रवादीच्या ग्रंथांत 40व्या अध्यायांत पयली ओळ तावन 11वी ओळ पर्यंत आमी वाचून घेवया. सडवणेची बसवणी. बुजवण दिया म्हज्या परजेक बुजवण दिया म्हणटा तुमचो देव. जेरुजलेमच्या काळजे कडेन उलया आनी तिका परगट करा. तिच्या साखरेचे दीस सोंपले. तिच्या अपराधाचें परिपण दिवन जालें. सगळ्या तिच्या पातकाक सरेस्पराच्या हातांतलीं थोडी केस्त तिणें भोगली. एक ताळो बोब मारता. अरण्यांत सरेस्पराक एक वाट तयार करा. पाड पडलेल्या प्रदेशांत आमच्या देवाक एक नीट रस्तो करा. हरियेक फालकें बरोवन येवं दी. हरियेक पर्वत आनी दोंगर समातळ जावं दी. उंच सकल सुवात सपाट जावं दी. फोंड पडिल्लो असलेलो जागो मैदान जावं दी. तेन्ना सरेस्पराची महिमा परगट जातली आनी अख्ख्या मनशा कुळाक ती दिसतली. कित्याक सरेस्पराचें तोंड उलयलां. एक ताळो सांगता परगट कर आनी हांवें विचारलें कितें परगट करूं. अख्ख्या मनशा कुळ म्हळ्यार तण आनी सगळी ताजी सोबाय शेतांतल्या फुलाच्या सोबाये सारकी. सरेस्परसो स्वास ताचेर पडतना तण सुकता, फूल भावता. खरेंच लोक म्हळ्यार तण, पूण देवाचें उतार सदांच तकता. सियोनाक बरी खबर हाडटल्या दुता. उंच पर्वताचे सोडून वस. जेरुजलेमाक बरी खबर हाडटल्या दुता. व्हडल्या ताळ्यान बोब मार. भिरांती विणे बोब मार आनी जुदाच्या शहरांक सांग हांगा आसा तुजो देव. पळय, सर्वेस्पर आपल्या पदवेन येता. आपल्या बलिश्ट बावळ्यान तो अधिकार चलयता. ताचें इनाम ताचें सवें आसा. ताच्या जैताचें फळ ताच्या फुडल्यान वेता. एका गवळ्या भशेन तो आपल्या हिंडांक सरयता. आपल्या हातांनी तो शेळयांक एकठांय करता. आपल्या हृदया लागीं धरून तांकां तो व्हरता आनी दूद दितल्या बकऱ्यांक जागृतायेन चलोवन व्हरता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांगासर आमी पळोवचें जाल्यार ह्या 6व्या 7व्या
वाक्यांत एक ताळो सांगता परगडकर, एक ताळो उलयता तो म्हणटा परगडकर, परगडकर लोकांक सांग. दुसऱ्या वाक्यांक सांगता एक ताळो भोब मरता, अरण्यांत सरेस्पराक एक वाट तयार करा, पाड पडल्या प्रदेशांत आमच्या देवाक एक नीट रस्तो करा. पूण सांगा, लोकांक सांगा, एक ताळो सांगता परगडकर, एक ताळो उलयता परगडकर. कानकुशी करची शिकोण न्हय, संसाराची गजाली उलोवची शिकोण न्हय, पाताक रडोवन जिणी बदलची शिकोण, देवा थंय परतोची शिकोण, देव कोण म्हण सांगची शिकोण, वा देवान देवाची सडवण परगड करची शिकोण परगडकर म्हणटा त्या दळा. वो म्हणटा आनी हांवें विचारलें कितें परगड करूं. इसाया प्रवादी कडे देव उलयता आनी म्हणटा परगड कर, त्या दळा इसाया प्रवादी सांगता कितें परगड करूं. देवाच्या संदेशाक, देवाच्या ताळ्याक तो सांगता कितें परगड करूं. तेदा देव सांगता अख्खे मनशाक कळ म्हळ्यार तण, आनी सगळी ताजी सोबाय शेतांतल्या फुलाच्या सोबाय सारखी. तो म्हणटा अख्खे मनशाक कळ म्हळ्यार तण, म्हळ्यार तण किरलता, ताका उदक पडूनच आसल्यार तें किरलता. आमी जाल्यार पळया माडाक पळय, आमी पायपांत उदक सोडताना आपत्याक एक पडचें सोडचें तितलें तण थंय किरलना. पूण आतां पायपांत उदक सोडूंक जायना म्हूण आमी ड्रिप्स घालता, आनी हर एका दिसा आमी उदक सोडटना तण थंय किरलता. म्हळ्यार तणाक कितें जाय, ताका शेळ जाय. तशेंच देव आमचे लगेच उलयता के मनशा कोळ, वा हांव आनी तूं म्हळ्यार तणा बरें. आमी आमकां कशें तणाक ड्रिप्पा भशेन उदक शेणे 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 पडते आसल्यार आहा पळय, तें बरें तें फुलोनूच आसता, आनी सगळी ताजी सोबाय शेतांतल्या फुलाच्या सोबाय सारखी. पूण मुखार उलोवन सांगता सर्वेस्पराचो स्वास ताजेर पडटना तण सुकता, फूल भावता. खरेंच लोक म्हळ्यार तण, पूण देवाचे उतार सदांच तकता. म्हळ्यार देवाचें उतार कोण आयकता, देवाचें उतार कोण वाचता, वा देवाच्या उतराक कोण रेस्पेक्ट दिता, वा देवाच्या उतराक कोण मान दिता, तो सस्नाक तकता. हालेलुया, तो बावना. हालेलुया. किर्तनगराच्या बुकांत आमी पळोवचे जाल्यार पहिल्या आवासवरांत अध्यायांत तिसरी ओळ, तो वाळत्या उदका देगे लायिल्ल्या एका रुखा बरी जो आपल्या काळार फळ दिता, आनी ताची पानां केदींच बावनांत, जें सगळें तो करता सुफळ जाता. हालेलुया. ताची पानां केदींच बावनांत, म्हूण कोणांतय देवाचें उतार आसा, कोण देवाचे उतार वाचता, देवाचे उतार आयकता,
वा देवाच्या उतरा पाका जियोंक पेसाडता वा देवाचे उतार तेन देवाचे म्हणून वळखण काण घेता ताजी पानां केदीस भावानांत तो सदां काल तकता ताणें खंयचें काम केल्यारय तें सक्सेस जाता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. त्या दुखून हांगासर म्हणटा एक ताळो सांगता परगडकर, परगडकर लोकांक भावार्थ उत्पन्न करचे तसले संदेश तूं परगडकर. लोकां ताई एक उज्जीवन येवचें तसले संदेश तूं परगडकर. कान कुशी कशी शिकोण न्हय, अमेरिकांत तशें जालें, लंडनांत अशें जालें, तें न्हय, देवाचो संदेश परगडकर. कित्याक देवाचो संदेश आयकल्या निमते भावार्थ उत्पन्न जाता. सांपा रोमांगरांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी पळोवचें जाल्यार 17व्या वाक्यांत, तर संदेश आयकल्या निमती भावार्थ उत्पन्न जाता आनी क्रिस्ताक परगट केल्ल्या निमती संदेश आयकूंक मेळटा. हांगासर म्हणटा परगट कर, परगट कर. कोणाक परगट करूंक? क्रिस्ताक परगट केल्ल्या निमती वा जेजूक परगट केल्ल्या निमती संदेश आयकूंक मेळटा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. त्या देखून तुजें जिवीत तणा बरी सुखा नासतना तें भावा नासतना तें आसा जाय जाल्यार तुवें संदेश आयकूंक जाय. त्या देखून देव इसाया प्रभादीक सांगता परगट कर तूं म्हज्या पुता जेजू क्रिस्ता विशांत सांग. इसाया प्रभादीच्या त्या 66 बुकांती सडवणची बरी खबर आसा. प्रेज गॉड, हालेलुया. त्या तेका म्हणटा अरण्यांत एक ताळो भोव मारता. अरण्यांत एक ताळो भोव मारता. अरण्यांत सर्वेश्वराक एक वाट तयार करा. पाड पडल्या प्रदेशांत आमच्या देवाक एक नीट रस्तो करा. पाड पडल्या जाग्यांनी खंय सड पाताक जाता गे, खंयसर सड वायट कामां जातात गे, खंयसर देव देवाच्या मोगांतावन मेकलो जाला गे, खंयसर बोंब्या पुजा चलता गे, खंयसर माट मंत्र पितीसपण आसा गे, खंयसर देवाक दिवचो मान देव न्हय आशिल्ल्यांक दिवन आसात गे, थंयसर तूं परगट कर. प्रेज गॉड, हालेलुया. त्या मनशा कुळाक तूं परगट कर म्हणटा. म्हळ्यार मनशा कूळ म्हळ्यार तण. त्या मनशा कळ तणां बरी फुलां जय जाल्यार तें किरलां जय जाल्यार तें वाडा जय जाल्यार कशें तणांक उदकाची गरज आसा गे, तशेंच मनशाक देवाच्या उतराची गरज आसा. प्रेज गॉड, हालेलुया. 7वें वाक्य म्हणटा सरेस परसो स्वास ताजेर पडतना वा ताजे उतार पडतना तण सुकता, फूल भावता. देवाचें उतार आमकां आयकूंक मेळटा आसतना हांव पातकी जिणी जियेतां वय जाल्यार, हांव व्याभिचाराची जिणी जियेतां वय जाल्यार, हांव खोटीं कामां करतां वय जाल्यार, हांव बेबदेपणां आसा वय जाल्यार संदेश आयकतना आमकां दुखता, दुखता.
पूण तू संदेश देव असो म्हूण तूं काणगी अशी जाल्यार तुज्या जिवितांत काळोख पयसो येता आनी तुज्या जिवितांत तण वाडटा. तूं किरलाताय, तुजें कुटुंब किरलाता, तुजी भुरगीं बाळां किरलातात. प्रेज गॉड, हालेलुया. तो म्हणटा सर्वेश्वराचो स्वास ताजेर पडटना वा उतार पडटना कशेलें सुकुल्ल्या तणांचेर उदक पडटना तें किरलातागे तशें सुकोवन बावन गेल्ल्या एका मनशाक देवाचें उतार तो आयकत आसतना ताचे थंय जीव येता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. एझेकियेल प्रवादी सांगता 37 अध्यायांत 1 उतार आमी पळोवचे जाल्यार 1 सर्वेश्वराचो हात म्हजेर आयलो, ताणें सर्वेश्वराच्या आत्म्या उदेशी म्हाका भायर व्हेलो आनी एका फालक्या मदें दवरलो, तें फालकें हाडांनी भरिल्लें. ताचे मदें ताणें म्हाका भोंवडयलो, हाडां व्हड संख्यान फालक्यांत पडनासलीं आनी तीं सारकीं सुकुल्लीं. प्रेज गॉड. ताणें म्हाका म्हणलें, मनशा पुता, ह्या हाडांक परत्यान जीव येत काय? ह्या सुकुल्ल्या हाडांक, ह्या मरेकार पिडेंत कश्ट केल्यांक वा हालेलुया डॉक्टरान गूण जायनासतना ओ हालेलुया आनी मुखार जायना म्हूण सांगल्या ह्या पिडेंतलें सुडका मेळत काय म्हणलें. क्वेश्चन मार्क तुज्या जिवितांत आसतना देव म्हजे कडेन तुजे कडेन उलयता, मनशा पुता ह्या हाडांक परतून जीव येत काय म्हूण एक सवाल विचारता. तें जाल्यार जाप दिता, सर्वेश्वरा देवा तें तूं जाणाय. सर्वेश्वर म्हणटा वो म्हणटा एझेकियेल म्हणटा तें हांव जाणा तूं जाणाय. तें जाल्यार परत्या ताजे कडेन उलयता तेन्ना ताणें म्हाका म्हणलें, ह्या हाडांक प्रवाद कर आनी तांकां सांग सुक्या हाडान कॅन्सराच्या पिडेन एड्साच्या पिडेन खोट्या आत्म्यान हालेलुया ह्या सुक्या हाडान ह्या पिडेक तूं उलय. सर्वेश्वराचें उतार आयका. मरेकार पिडेंत वळवळतले ना, खोटी जिणी जियेतले ना, आमाल पिणांत बेबदेपणांत हालेलुया. क्रिस्तांव म्हणलें नांव आसन हालेलुया अन्य देवाक पुजा करतले ना, माट मंत्रा पटल्या कडेन वतले ना. क्रिस्तांव म्हणलें नांव आसन बोटा कडेन वतले ना. क्रिस्तांव म्हणलें नांव आसन हालेलुया तांकां तूं उलय. ह्या हाडांक प्रवाद कर आनी तांकां सांग सुक्या हाडान सरेस्पराचें उतार आयका. प्रेज द लॉर्ड. सदां मिसां वसन कुमगार काणगन आमोरितेस कर्ण पुराय कर्ण ताचेर विश्वास नासतना कश्ट आयिल्ल्या वेळार, सलवणी आयिल्ल्या वेळार, पिडाशिड आयिल्ल्या वेळार, अवगड आयिल्ल्या वेळार, ल्हानपणीच मरण आयिल्ल्या वेळार हात दाखयतलो. क्रिस्तांव म्हणलें नांव वसन तांकां उलय, तांकां प्रवाद कर, म्हजें उतर तूं तांकां सांग. तो म्हणटा पळय ह्या सुक्या हाडान सर्वेश्वराचें उतार आयका. ह्या हाडांक सर्वेश्वर देव अशें म्हणटा, हांव स्वास तुमच्या भितर सरसो करतलो आनी तुमकां जीव दितलो. केदाळा उतार आमी आयकत आमगी तेदाळा ह्या बोंब्या पुज्यांतलें ह्या सर्व हांवें देवा पयल्या उपदेशा विरोध कितें सकड आमी पाताव करतांव पळय देवाचें उतार आयकल्या उपरांत हालेलुया म्हाका आनी तुका सुडका मेळटा. प्रेज गॉड, हालेलुया, हालेलुया. तो म्हणटा ह्या सुक्या हाडांक प्रवाद कर आनी तुमकां जीव येतलो.
हांव तुमचेर शिरो घालतलो आनी तुमचेर मांस वाड अशें करतलो, हांव तुमचेर कांत कात दमतलो आनी तुमकां स्वास दितलो आनी तुमी जियेतल्यात. हालेलुया. आज हांवें जियेजे जाल्यार म्हज्या कुटुंबांत समाधानान हांवें जियेजे जाल्यार हालेलुया म्हज्या भुरग्या बाळांनी समाधान आसा जाल्यार आज आमची भुरगीं ओरोडल्या कामांनी आसात, ओरोडल्या शहरांत आसात, ओरोडले जॉबार आसात, आवय बापायतान पयस आसात, पूण जाल्यार थंयसर तीं कितें करतात म्हण आवय बापायक नेणात. हालेलुया प्रेस द लॉर्ड. कशी कशी जिणी जियेते आसात, खंयच्या खंयच्या टायपार जियेते आसात. एक आवय बापाय एका सेवका कडेन सांगून ओडतले गे, म्हज्या भुरग्याक हांवें शिकाप दिवन व्हडली सूख केली म्हण. शिकाप दिल्ल्यांत तो अमेरिका लंडना कॅनडाक पावलो, पूण तांचें जिवीत थंय आशिल्ले आमच्या कुटुंबाच्यांनी सांगता आसतना ताचें जिवीत वस्ट जावन आसा. प्रेस गॉड. लिवींग फ्रेंडशिपान जियेते आसात, फ्रेंड्स फ्रेंड्स, दादले चेडे चेडे, चेडवां चेडवां, फ्रेंडशिपान जियेते आसात. त्या देखून देव सांगता तशेल्या सुक्या हाडांक तूं उलय आनी तांकां सुटका मेळटली. प्रेस गॉड. हालेलुया. तसली कोणी आवय बापाय आसा जाल्यार देवाचें उतार आयकोच्या जाग्यार येया, देवाचें उतार आयका, तेदला तुमकां जीव येतलो, तो जीव तुमच्या भुरग्यांक थंय वाळतलो आनी तांकां डॅलिव्हरन्स जातलें. प्रेस गॉड. हालेलुया. तुमटा पळय हांव तुमचेर शिरो घालतलो, तुमचेर मांस वाड अशें करतलो, हांव तुमचेर कात दमतलो आनी तुमकां स्वास दितलो आनी तुमी जियेतल्यात. हालेलुया. पयशे आसा, ग्रेस काय आसा, पूत अमेरिका आसा, लंडन आसा, कॅनडा आसा, पूर आसा, पूण हालेलुया जाय जाल्लें समाधान, जाय जाल्लो संतोश कितें भुरग्यांक धांवन हें जाल्लें म्हज्या जिवितांत ना. कित्याक हालेलुया आमच्या भुरग्यांक आमी काले हालेलुया देवाचें उतार आमी दिवंक ना. प्रेस गॉड. हांगासर सांगता पळय आनी हांव तुमकां स्वास दितलो आनी तुमी जियेतल्यात. तेन्ना हांव सर्वेस्परा सर्वेस्पर म्हण तुमकां कळीस जातलें. देवाचें उतार आयकतना मात्र आमकां कळटा हालेलुया. देवाच्या उतरा लागीं येवन देवाचें उतार आयकूंक बसल्यार तांतो आसचें हिलींग, तांतो आसचें डॅलिव्हरन्स, तांतो आसचें समाधान, तांचें आसचें जिवीत आमकां कळटा. हांव एक कडेन रायचूर गेल्ल्या वेळार हरी हरिनी लोक ते देवाचे उतार आयकूंक येता, पूण तांचे संप्रदाय करतात आनी खंयसर जेजू आराधन जाता पळय त्या जाग्याक येवन देवाचे उतार आयकतात. तांचे कडेन विचारले वेळार तुमी कित्याक तांतूय रावतात आंतूय रावतात, खंयचे एकच धन रावा. जेजूस देव म्हूण तुमकां कळला जाल्यार सगळें सांडून येया, ना जाल्यार तांतूच रावा. हालेलुया. देव कांय फोर्स करना म्हणल्याक हांगासर आमकां आयल्यार जेजू लागीं आमकां आयल्यार एक आमकां समाधान मेळटा म्हणटा. प्रेस गॉड. हालेलुया. त्या देखून हांगा सांगता पळय तुमचेर मांस वाड अशें करतलो, हांव तुमचेर कात दमतलो आनी तुमकां स्वास दितलो आनी तुमी जियेतल्यात. प्रेस गॉड. हालेलुया. म्हज्या जिवितांत दिसाक 250 तेस करतलो, सांजे आमोरी तेस जाल्ल्या उपरांत सांतांत तेंचे नवेन
हालेलुया सा लॉरेसाचे नेवन सांतेराचे नोवेन हांव करतलो जाल्यार म्हज्या जिवितान तें समाधान नातलें. केदाळा म्हाका देवाचें उतार आयलें गे, हो देवाचें उतार प्राप्त जालें गे, देवाचें उतार परगट जावच्या जाग्याक हालेलुया हांव गेलो गे, थंय म्हज्या जिवितान तें जीव आयलो. हालेलुया कितलेश्या पटी हालेलुया. सांत पावल हेब्रेयांक बरयला पत्रान तशें सांगता चवथ्या अध्यायांत बारावी ओळींत अशें सांगता, देवाचें उतार जिवें आनी क्रियात्मक तें खरें, पाजलें दोंदरीच्या तालबरी प्रा चड कातरूंक शकता तसलें, प्राण आनी आत्म संद आनी हाडांचो सारसयत मेकलें करता, पर्यांत विदूंक ताका सकत आसा, मनशाचे काळजाचे अत्रेक आनी चिंतना तें पारखिता. प्रेस गॉड, हालेलुया हालेलुया. किर्तनकार म्हणटा 119 किर्तनांत 119 किर्तनांत 80 वाक्यत हांव 92 वाक्या पर्यंत सरेस्परा तुजें उतार सस्नाक तकता, सर्गा भशेन तें थीर आसा, तुजें विश्वासीपण सर संतती पर्यंत तकता, तुवें पृथ्वी स्थापीत केलाय आनी ती थीर रावता, तुजे निर्णया प्रमाणे सगळे आज पर्यंत थीर आसा, सगळ्यो वस्तू तुजी सेवा करतात. हांगासर पळया, तुजें धर्मशास्त्र म्हजो संतोश जावंक नातलें जाल्यार म्हज्या दलदीरपणांत हांव मरता आसलो, तुज्यो आज्ञा हांव केदीच विसरचो ना कित्याक ताचे वरवीं तूं म्हाका जिवीत दिताय. हालेलुया. जर तर म्हज्या जिवितांत हालेलुया 250 तिरस्करन सांतांतचें नव्यान करन सा लॉरेसाचें नव्यान करन सांत थरसाचें नव्यान करन हालेलुया. जर तर म्हज्या जिवितांत देवाचें उतार म्हाका मेळनातलें जाल्यार आज हांव पणान पडटा आसलो. हांगासर म्हणटा पळय, तुजें धर्मशास्त्र म्हजो संतोश जावंक नातलें जाल्यार म्हज्या दलदीरपणांत हांव मरता आसलो. हालेलुया. आमोरी तयर्स नव्यानां कितें आसात पळय आंगोण एक आमचें दलदीरपण जावन आसा. हालेलुया हालेलुया. देवाचें उतार आमच्या जिवितांत नाचल्या वेळार हें सर आमकां रेवड घालता आनी आमी हालेलुया दलदीरे जाता. हांव हालेलुया केदार देवाचें उतार म्हज्या जिवितांत आयलें गे. हांगा म्हणटा पळय, तुजें धर्मशास्त्र म्हजो संतोश जावंक नातलें जाल्यार हो हो म्हज्या दलदीरपणांत हांव मरता आसलो. प्रेस लॉर्ड हालेलुया. आज आमच्या जिवितांत कसलेंय पट्टू शास्त्र कडेन आमी आसा जाल्यार त्या पट्टू शास्त्रा फाटल्यान आमी गेले हांव जाल्यार हालेलुया आज हालेलुया देवाच्या त्या धर्मशास्त्रा लागीं येया वा देवाच्या उतरा लागीं येया. तें उतर आयकतना आमच्या जिवितांत जीव येता, केदार आमच्या जिवितांत जीव येता गे. तोच जीव आमच्या घरांत वाळटा, आमच्या बायल्या भुरग्यांत वाळटा, आमच्या कुटुंबांत वाळटा, आमच्या जिवितांत वाळटा, आमच्या मिसावांत वाळटा, आमच्या बिजनेसांत वाळटा, आमच्या जिवितांत कसलेंय काळोख ह्या वायटाची सकत माट मंत्र आसल्यार तेन्ना पैस येता. एक गर्दी बी घालया. बापूत आनी पवित्रात्मा जावन आसच्या आत्री एक देवा, तुज्या उतरा विशयांत तूं उलयलय, कोणें सकाळ संदेश आयकला गे, आयकल हरी एका संदेश आयकल्याच्या जिवितांत देवा तुज्या उतराची सकत काम करूं दे. सगळे संप्रदाय भस्म जावं दित, सगळ्या संप्रदायाचें बोळ तुटून पडून दे. तुजें उतार जिवें आनी क्रियाता क्रियात्मक न्ही गे, दोंदरीच्या तालवारी बरी खतरूंक शकता म्हळें न्ही गे. आज कोणे सगळें आयकलां गे, तांच्या घरांत जीव येवं दे, तांच्या घरांत खाळोक नपयस जावं दे, वायटाची कामां नपयस जावं दे, खोटेपण नपयस जावं दे, आनी तुजे उतार तांकां जीव दिवं दे, हर एक दलदीरपणांतले सुटका दिवं दे. अशें तुज्या उतराक महिमा जावं दे, जेजो क्रिस्ताच्या नांवान आमेन. हे उतरां मरे पा देव तुमचेर आशिर्वाद करूं.